बघून जुवान भरिल्ली पयली चीट अविसोरीक उडी 4 गॉड इज लायट देव म्हळ्यार उजवाड गॉड इज लायट देव म्हळ्यार उजवाड इतलो पोरसुडीच उजवाड तो सुर्याहून हजारांनी वाड्यांनी पोरसुडीत उजवाड तो उजवाड ही विधीचेर आसा Book of Exodus, chapter 6, verse 4. Burning bush, जळट्या चिलकुटान उजवाड मोजिसान उणभवलो. उजवाड काळोखान आसल्या इस्रायल पोरशीन उणभवलो. एकूसवाडीत नकेत्रू मनशा कुळाची बेतलेहमान 2000 वर्सां फाटीं उजवाड बेतलेहमान जेरुसल्याक रावतल्या लोकांनी गोवड्यांनी आनीक विद्वानांनी पळयलो. उजवाड ताबोर दोंगरार पेद्रून जाकोबान जुवावान उणभवलो. उजवाड जेजू मेल्या उपरांत ताका फोंडान निकिपिलो. तिसरे साक उजवाड राखोंक आसल्या शिपायांनी पळयलो. तांचे दोळे दिपकूंक लागले. हो सुर्गीचो उजवाड सावलून उणभवलो आनी उजवाडान ताका कुड्डो करून ताका पावल करून नवें जिवीत दिलें. उजवाड आमचे मदें आसा. हो देव स्वर्ग आनी संवसाराचो उजवाड ही विधीची किरकोळ हुंड्याच्या रुपान हाचेर आसा. सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळे शक्तीन सगळ्या बळान दुनिया हांव तुका नमान करता. हांव तुजे मुखार सास्तंगी पडटा. हांव तूं म्हजो देव म्हूण सत मानता आयज आनी सदांकाळ. आमेन. तुवें म्हाका उजवाड आयच्या दिसाचो जिविताचो उजवाड पळोवंक हे वेळार हांगासर तुजे वेदी मुखार
तुझी नजर मारून फावो केलें देखून तुका दिन बसता. बातिस्मान बाबाच्या जिविताची यात्रा सुरू केली आनी सासणीक उजवाडान म्हाका तुवें पुरसुडीत उजवाड केल्ल्या खातीर दोनया तुका हार्गा दिता. सोमियान केल्ल्या तारोणा दिनवस्त. सोमियान केल्ल्या तारोणा दिनवस्त. नवें जिवीत दिवन म्हाका वाडयता. नवें जिवीत दिवन म्हाका वाडयता. देखून काळीज मोची संतोषान भरता. देखून काळीज मोचे संतोषान भरता. सोमियान दिल्ले संस्काराक दिन वसता. सोमियान दिल्ले संस्काराक दिन वसता. नवें जिवीत दिवन म्हाका वाडयता. नवें जिवीत दिवन म्हाका वाडयता. देखून काळीज मोची संतोषान भरता. देखून काळीज मोची संतोषान भरता. सोमियान केल्ल्या बरेपणाक दिन वसता. सोमियान केल्ल्या बरेपणाक दिन वसता. नवें जिवीत दिवन म्हाका वाडयता. नवें जिवीत दिवन म्हाका वाडयता. देखून काळीज मोची संतोषान भरता. देखून काळीज मोची संतोषान भरता. सोमियान दिल्ल्या पवित्र आत्म्याक दिन वसता. सोमियान दिल्ल्या पवित्र आत्म्याक दिन वसता. नवें जिवीत दिवन म्हाका वाडयता. नवें जिवीत दिवन म्हाका वाडयता. देखून काळीज मोची संतोषान भरता. देखून काळीज मोची संतोषान भरता. सोमियान केल्ल्या तारुणाक दिन वसता. सोमियान केल्ल्या तारुणाक दिन वसता. नवें जिवीत दिवन म्हाका वाडयता. नवें जिवीत दिवन म्हाका वाडयता. देखून काळीज मोची संतोषान भरता. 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 हालेलुया कलाकमाली शिकनार शिखर काकर हकर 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 हाल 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 हालेलुया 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 हाल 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 हालेलुया हालेलुया
हालेलुया तुका नमस्कार करता तूं म्हजो उजवाड जंय काळोख पडला थंय तूं उजवाड जंय निराशेपण आसा थंय तूं उजवाड जंय तिडा रोग आसा थंय सोदूं ती करणार दुनिया ह्या वेळार तुका बुजता आसतना जी सोबतींचे बोट जो उजवाड जो प्रकाश जो संतोष संवसाराच्या शिमा पर्यंत पावूं दी एका घरान पावूं दी एका पिढेवंताक सगळ्या उजवाड मेळूं दी तुज्या उजवाडान आमी चलता जिविताची वाट सुखाची दुखाची पिढेची एकसूरपणाची निराशेपणाची ह्या संवसारांतली जिविताची वाट दुनिया वाट सोद आनी जिवीत दुनिया तुजेर हांव विस्वासा तुजेर हांव पात येता तूं म्हजो देव तूं म्हजो दोनी तूं म्हजो राजा तूं म्हजो बादशाह हाला हाला काला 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 हाले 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 Hallelujah. Thank you, Jesus. I worship you, Jesus. I adore you, Jesus. You are my Lord. You are my Master. You are my Shepherd. You are my rock. I worship you. La, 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 la. Sumiyan kelya bore ponang din vastan. Sumiyan केल्ल्या बरेपणाक दिन वसता नवीन जिवीत दिवन म्हाका वाडविता नवीन जिवीत दिवन म्हाका वाडविता देखून काळीज मोशी संतोषान भरता देखून काळीज मोशे संतोषान भरता सुमयान दिल्ल्या आत्म्याक हांव दिन वसता सुमयान दिल्ल्या पवित्र आत्म्याक दिन वसता नवीन जिवीत दिवून म्हाका वाडयता नवीन जिवीत दिवून म्हाका वाडयता देखून काळीज म्हजी संतोषान भरता देखून काळीज म्हजी संतोषान भरता Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाळ भावनान भरिनो
हिर भशेन तरणाट्यानो देवान आमकां रुसल्यात. देवान आमकां रुसल्यात. जायते जाणां स्वत म्हणटात, जायते जाणां स्वत मानिनात. पण देवान आमकां कित्याक रुसल्यात? Why God created us? And God created us as what? To become what? देवान आमकां रुसल्यात. कित्याक रुसल्यात? आनी कितें म्हूण अशें रुसल्यात? अशे जायते प्रश्न आसात. थोड्यांक एक लॉकडावनान वाज आयला जिविताचो. आनी थोडे अशें म्हणटात, हू वील लीव 80 years, better die now only. Who will bear the pain and who will be the patient in this society? Who will take a responsibility? कोण जबाबदारी घेतलो? आनी कोणाक पासेस आसात ह्या समाजा बरोबर रावंक? घरांतल्यान भायर सरूंक मेळना, बायक आसा व्हरोंक मेळना, जॉब करपाची पॉसिबिलिटी आसा पूण जॉब ना, घर आसा पूण घरान रावंक सूख ना, केन्ना मरत म्हूण सांगूंक जायना. हू वील लीव दीस टेन्शन? हू वील लीव इन दीस बर्डन? वॉट इज द पर्पज ऑफ दीस वर्ल्ड? कित्याक संवसारान जीव दुर्साक हे निराशेपण वाडत आसा. म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, देवान आमकां एक सुरी वाट सुरी निराशी कशी जिवंक, काळोखान जिवंक रोचूंक नाता. देवान आमकां उजवाडीत नखेत्रां भशेन अंतराळा जुगजुगीत पोरसोडूंक रुसल्यात. देखून बागीन पावलूस सांगता, शायन लायक अ स्टार इन द वर्ल्ड. संवसारान पोरसोडीत नखेत्रां भशेन जगजुगात आनी पोरसोडात. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. देखून भावान म्हजे भयणी, तूं उजवाड. यू आर द लायट ऑफ द वर्ल्ड. तूं उजवाड. तूं एक नखेत्र. नखेत्रां दिसाची दिसती पडनात. हाचो अर्थ नखेत्रां मोळबान ना तशें न्हय. नखेत्रां मोळबान आसतात पूण नखेत्रां रातची दिसती पडटात. आनी ही नखेत्रां कितली पयस आसात, कितली पयस. तरी आसतना इतली पयस रावन ह्या धर्तरेर हे जमनीर शेतल्या मनशाक उजवाड दितात. उजवाड मेळटा त्या नखेत्रां कडल्यान. तुय बी एक नखेत्र. यू आर द स्टार. यू आर द लायट. भावना भयणो, जुवांचें शुभवर्तमान Matthew chapter 5 verse 15 and 16. मातेवाचें शुभवर्तमान हाका आमकां जबाब दिता. 5वा विसर होडी 14 ते 16. काय बरी होडी त्यो, काय बरी होडी. तुमी संवसाराचो उजवाड. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या माथ्यार बांदलोले शार लिपोवन उरोना. भावनो आनी भयणो, कोणूय दिवो पेटून पायले पोनाक धांपून दवरचो ना. म्हणल्यार आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक फुडें हें उतर पायले पोनाक म्हणल्यार हें कितें पायलें आनी पायलें म्हूण कितें उलयतात आनी कितें सांगता हें बायबल आवटडेटेड. वी कॅनॉट अंडरस्टँड. दे विल से पायले म्हणल्यार आदीं किलोज नासले. पायले म्हणल्यार घरांनी पायले आसताली एक लांकडाचो. इट्स लायक अ वेसल ऑफ वुडन.
आनी तातूंत एक पायली, 2 पायले, एक कुडो अशी पायली आसताली. आनी पायले पोंदाक तर वात पेटोवन दवरली जाल्यार घरांत सगळो काळोख पडटलो. आदले काळार वात, उजवाड, उजो हेका उदीक मोल आसलें. कित्याक तेन्ना लायट नासली. आज कितली व्हडली लायट आसा. म्हणटकूच घरांत सगळ्यांक उजवाड मेळोवंक दिवो पेटयताले, वात पेटयताले, घरा मुखार उजो घालताले आनी त्या उजवाडान लोक जेवतालो, खातालो आनी ह्या उजवाडान जियेतालो. पूण ही वात काडली आनी पायले पोंदाक म्हणजे आयदनां पोंदाक दवरली जाल्यार ही वातीचो फायदो कसलो. ही वात पायले पोंदाक जोडून हे वातीचो फायदो कसलो. आनी पायले पोंदाक जोडून ह्या आयदनां पोंदाक तर ही वात दवरली ताचो उजवाड कोणाक मेळटलो, कोणाक ना. पूण भावा आनी भयणी, इश्टा आनी इश्टिणी, तूं ही वात पायले पोंदाक दवरताय. तुका दिल्ले गूण, तुका दिल्ली देणी, तुका दिल्लें जिवीत तूं लिपोवन दवरताय ताचो फायदो कसलो. वात पायले पोंदाक दवर नाजाल्यार पेड्यार दवर, वात एक दिसा काबार जातली. तुजे गूण, तुजें बरेंपण तूं उजार कर ना उजार कर, एका दिसाक तूं सोंपतलोय, एका दिसा तूं मरतलोय. म्हणटूच इतले देणी, इल्लो उजवाड, इल्ले गूण दिवन फायदो कसलो. ताका लागून जेजू सांगता वात कोणूच पेटून पायले पोंदाक दवरिनात. देवान तुका रोसला पायले पोंदाक दवरूंक न्हय, हे काळोखान तुका साणूंक न्हय. जे गूण तुका बरेंपण दिलां ते तुजे खातीर आनी देवाचे वर्ती मोहिमे खातीर उजार करूंक. आनी नोखेत्रां भशेन एक पोजडीत नोखेत तूं मोळबान जावंक. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावना भयणो, तूं तर पोरजोडूंक सोदताय, तूं तर जगूंक सोदताय जाल्यार देवाचो उजवाड घे. देव हो उजवाड. भागीण जुवांची पयली चीट, 1 John chapter 1 verse 5 कितें म्हणटा. देव उजवाड, देव उजवाड, देव तर उजवाड. God is a light, then how we can his follower be darkness. देव तर उजवाड जाल्यार ताचो पाडलाव करपी काळोख कशें जावं येता. देव तर उजवाड जाल्यार ताचो पाडलाव करपी काळोखान कशें चलूं येता. देखून जेजून आपल्या शिसांक सांगलें तुमी संवसाराचो उजवाड. आयज तोच देव तुका आनी म्हाका उडगास करता. तूं संवसाराचो उजवाड. यू आर द लायट ऑफ द वर्ल्ड. तूं संवसाराचो उजवाड. देखून भावा म्हजे, भयणी म्हजे, परतून परतून उडगास कर. हांव संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो उजवाड. तुज्या जिवितान काळोख येता, तुज्या जिवितान निराशेपण येता, तुज्या जिवितान एकसूरपण येता, तुज्या जिवितान न्हयकारी भावना. आय एम गूड फॉर नथींग, आय एम युजलेस, गूड फॉर नथींग. वेन यू आर सेइंग टू युअरसेल्फ or some others are saying to yourself, say 100 times, I am the light of the world. हांव संवसाराचो उजवाड, हांव देवाचो उजवाड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. तूं जेजू क्रिस्ताचो उजवाड. बातिजमान तुज्या हातान एक तुज्या आवय बापाय पदून मदुनीन आनी तुका बातिम दिला ते यादनिकान एक वात हातान घातली.
आनी वात पास्कांची वातीक पेटयली आनी याज्ञीक अशें म्हणटा, घेयात उजवाड क्रिस्ताचो, घेयात उजवाड क्रिस्ताचो. तुज्या बातिस्मांतावन यात्रा सुरू जाली उजवाडाची. पावन म्हणू केन्ना केन्ना आमच्या जिवितान जिविताची वाट चलता आसतना, जिवीत जेता आसतना काळोख येता अशें दिसता, काळोखसो दिसता. भियेनाका, जेजू तुजो उजवाड. जॉन चॅप्टर 8 verse 12. जुवांचे वर्तमान 8वां विसूर वळी 12. हांव संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो उजवाड, आनी म्हजो पाडलाव करता तो काळोखान सांचो ना. हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाडलाव करता तो काळोखान सांचो ना. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो, ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. भावा आनी भयणी, हो संवसार, हो समाज, हो काळ सगळो काळोख आनी काळोख आनी काळोख, सगळी भिरांत आनी भिरांत आनी भिरांत, सगळो आकांत आनी निराशीपण. अशे वेळार हे देवाची उतर आमकां उडगास करता, तुमी संवसाराचो उजवाड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावानो आनी भयणीनो, आमी संवसाराचो उजवाड, जेजूची पाडलाव करतली, जेजू क्रिस्ताचो उजवाड, जेजू क्रिस्ताक आपणायतली काळोखान उजवाड. हें सांगून जेजू कितें सांगूंक सोदता ताचेर कांय आमी लक्ष लावया. पयलें म्हणल्यार उजवाड. द लायट इज क्लियर अँड प्युअर. उजवाड हो नितळ आनी शुद्ध. ह्या उजवाडान हो पळय, उजवाड म्हजे मुखार आसा, तातूंत अशुद्ध म्हणलेलें कांय ना. तातूंत there's no impurity. उजवाड क्लीन, क्लियर अँड शुद्ध, नितळ. पण जेजू आमकां सांगूंक सोदता, तुमी उजवाड म्हणल्यार तुमी यू आर क्लियर अँड प्युअर. तुमी नितळ आनी निर्मळ. आनी तुमी नितळ निर्मळ देखून तुमी देवाची भुरगीं. यू आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड. तुमी देवाची भुरगीं. ताका लागून मागीर पावलू एफेसकारांक बरोवन सांगता, इफिशियन्स चॅप्टर 5 verse 8. मागीर पावलून एफेसकारांक बरयल्ली चीट 5वां विसूर वळी 8 आनी 9. कितें सांगता? एका दिसाक म्हणटा तुमी काळोखान आसलीं, एका वेळार तुमी काळोखान आसलीं, पूण आतां तुमी काळोखान नात. तुमी आतां उजवाडांत आयल्यात. तुमी एकामेकाक मेळ्ळीं आसलीं, पूण आतां तुमी नितळ जाल्यात. आनी नितळ जावन तुमी देवाची भुरगीं जाल्यात. तुमी देवाची भुरगीं जाल्यात आनी देवान तुमचें सगळें बरेंपण, बागेवणपण आनी सत तुमच्या काळजांनी रोयिल्लें आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. पयली वच बाबा आनी भयणी म्हशी, when I sing the light of the world, तूं उजवाड, नितळ आनी निर्मळ. देवाचो पूत आनी देवाची दूत. देवाचें बागेवणपण, देवाचें पवित्रपण तुजें सवें आसा. दुसरी वच बाबडीनो, उजवाड भितर सोदता. उजवाड भितर सोदता आनी उजवाड भितर सरल्या उपरांत काळोख नपयत जाता. खंयच्या हे धर्तरेर हो सुर्या भितर सरलो म्हणटकूच
ह्या धर्तरे वयलो काळोख ना जालो. म्हणून तुमी उजवाड तुमी भितर सोदता तुवें उजवाड भितर सरूंक फावो. तुजे घरान रावता, तुजे वाड्यान रावता, तुजे समुदायान रावता, तुजे फिरगोजेर रावता, थंय तूं भितर सरप म्हणल्यार उजवाड भितर सरूंक जाय. आनी तुवें असलो काळोख पयस जावंक जाय. तुवें असलें खोटेपण पयस जावंक जाय. तुवें असली सगळे वायट उतरां कोन्यो चिंतना पयस जावंक जाय. कित्याक तूं उजवाडाचो पूत. यू आर द सन ऑफ लायट आनी यू आर सन ऑफ डेज. तूं उजवाडाचो पूत आनी तूं दिसाचो पूत. आमी हे काळोखाची न्हय, आमी रातीची न्हय अशीं बागून पावलो. फर्स्ट Thessalonians chapter 5 verse 5. बागून पावलो थेसलोनिक बरयले पयले चिठीन सांगता, तुमी उजवाडाची मनशां, तुमी उजवाडाची भुरगीं, तुमी काळोखाची न्हय. जंय तुमी भितर सोदता थंयसरलो काळोख वचूं दी. कित्याक तुमी उजवाड कशीं त्या घरान, त्या वाड्यान, त्या समुदायान, त्या गांवान, त्या राज्यान आनी त्या संवसारान तुम्ही उजवाड कशी भितर सरची. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावन भयणो, तिसरी वस उजवाडाची. उजवाड पोजळीत करता. उजवाड तुजो काळोखान कोण आसा तो दिसना. काळोखान कोण लिपला तो दिसना. म्हणटकूच आमी कितें करता, लायट पेटयता. जितली ल्हान लायट पेटयतली तितलो ल्हान उजवाड पडटलो. जितली आमी व्हडली लायट पेटयतली तितलो थंयसर आसलो व्हडलो मनीस, व्हडली वस्तू दिसती पडटल्यो. भावना भयणो, धाकटो उजवाड, धाकटी कोरणी गरजेची, पूण दर दिसाक व्हडली व्हडली कोरणी करून भावनो आनी भयणो तूं उजवाड जावं. सो उजवाड वाडोवंक देवाचें उतर आमकां सांगता. जॉन चॅप्टर 12 verse 35. तुमचो उजवाड पळ सोडून दी. आनीक बाबणो जी काळोखान चलतात तांकां वाट मेळूं दी. जाय ती काळोखान सांडलेली आसा, जायतीं जाणां निराशेपणान आसात, जाय जाणांची पावलां दर दिसाक जड जायत आसात. भिये नाका. देव तुका आनी म्हाका धाडटा उजवाड दिवंक. देव तुका आनी म्हाका धाडटा थंयसर हे उजवाडीत नकेच जावं. चवथी वस उजवाड दाखयता. कितें दाखयता? सारकें तें दाखयता. तूं तुज्या जिवितान केन्ना रातचो प्रवेश करताय आनी समज लायट ना, दोन रस्ते जाले. खंयचो रस्तो तुजो तुका खबर ना. पूण तूं लायट मारशी थंयसर डिरेक्शन आसता. मारगांव हो पणजी, आनी तूं मागीर हांव वचून भायर सरला पणजे, तूं पणजेची वाट धरता. चवथी वस हो उजवाड दाखयता तुजें जिवीत दाखयता आनी तुका खंय वचूंक जाय थंयसर पावयता. जॉन चॅप्टर 14 verse 6. जेजून म्हणलें, हांव वाट, सत आनी जिवीत. कोणूच बापाशी वचना बोगोर म्हजे वरवीं. तुका वाट तूं तर पळोवंक सोदताय, जेजू उजवाड. आनी उजवाडान ताजे विस्वास दवर, ताजे भावार दवर आनी तो दाखयता ती वाट चल. कित्याक तूं उजवाडाचो पूत म्हूण जुवांची शिबोर्तमान 12 वेसूर वडी 30:6 म्हणटा, देव तुजो उजवाड
आनी तूं देवाचो पूत. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पांचवी वोस, लायट उजवाड तुका गायड करता, मार्गदर्शन दिता आनी तुजी वाट सारकी वाट धरूंक तुका आपयता. पावणू, जेजू म्हणटा, आय हॅव कम इन दीस वर्ल्ड एज अ लायट, सो नो वन कॅन बिलीव मी, नो वन हू बिलीव इन मी दे स्टे इन डार्कनेस. हांव उजवाड कसो संवसारान आयलो, पूण जायत्या जाणांनी तो मानून घेतलो ना. जुवांची बतमान 12 व्होडी 40 हांव उजवाड कसो आयलो, पूण जायत्या जाणांनी हो उजवाड मानून घेतलो ना. देखून ते आपल्याच खोटेपणाच्या वाटेर गेली आनी ती काळोखान सांडटली. सवी वच बाबणो, उजवाड तुजेर पडटा, उजवाड तुजेर पडटा आनी काळोख नपयस जाता. पूण जायते मनशां आसात, तांकां देवाचो उजवाड पडलेलो नाका. दे हेट्स लायट, ती उजवाडाक कंटाळटात. तांकां सोत आयकूंक नाका, तांकां देवाचें उतर आयकूंक नाका. दे लायक अ लायज एंड फॉल्स. तांकां फुटींगपण बरें दिसता, तांकां मेळेपण बरें दिसता, तांकां सगळें पातळ गोदीक बरें दिसता. देखून ती स्वताक देवाच्या उतराक ती वीट येतात. कित्याक उजवाड तांचेर पडलेलो नाका. जायते पाटी हांव उडगास करता, एक दिसाक एक बायल आयली आनी म्हणूंक लागली, फादर टुडेज सर्मन वॉज सो फंटास्टीक. आयचो शर्मा कितलो बरो जालो. फादर सुद्दां अशेंच सांगा. आनी हांव नको, कितें म्हज्या मनान आयलें तें. आनी हांवें तिका विचारलें, आगो बाय, कितें अदीक बरें लागलें तुका आयज? कितें अशें तुका बरेंपण मेळ्ळें आयच्या मिसांतल्यान वा आयच्या देवाच्या उतरांतल्यान? आनी म्हणूंक लागली, फादर आयज शेजारच्या पेरपेताक बरेंच नासलें तुवें, बरेंच नासलें. आवयस देवा म्हणलें, हांवें पेरपेताक तासलें? हांव नोको बाबा, हें पेरपेत कोण तें, हांव नोको. आगो बाय म्हणलें, हांवें तर पेरपेताक तर बरें तासलें शेजारच्या, जाल्यार हांवें म्हाका एक पातळ केलें. पूण हांवें हें देवाचें उतर वा देवाचो उजवाड तुका तर दिल्लो जाल्यार हांव देवाक हार दिता आसलो. बाबणो, जायते जाणां देवाचें उतर आयकनात. कित्याक हें देवाचें उतर आपणाक पडटलें आनी जिवीत बदलूंक पडटलें म्हूण ते देवाचें उतर आयकनात. जशीं देवाचें उतर सांगता, जॉन चॅप्टर 3 वर्स 19 to 20, संवसारान उजवाड आयलो, संवसारान उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो अदीक मोग केलो. कित्याक काळोखाचो मोग केलो ताणें? कित्याक उजवाडान आसल्या मनशाक आपूण दिसची पडटा. उजवाडान आसल्या मनशाक आपूण दिसची पडटा. काळोखान आसल्या मनशाक आपूण दिसची पडना, पूण उजवाडान आसा तो दिसची पडटा. आपलें जिवीत दिसची पडटा. हांव कसलें जिवीत जियेतां, हांव कसलीं म्हजीं उतरां कोन्यो, कसलें मेळ्ळें म्हजें जिवीत. उजवाड म्हजेर पडटा आनीक हांव जिवीत बोलूंक पावता. म्हणटकूच म्हाका उजवाड नाका, म्हाका म्हजेंच खोटेपण जाय, म्हाका कोणेंच पयलो नाका, पूण हांव काळोखान रावून हें खोटें जिवीत जिवंक सोदतां. बाबणो, एकदां अशें घडलें. जायतो लोक म्हजे बरोबर डिवायन रिट्रीट सेंटर केरळा हांगासर वेतालो. आनी तातूंत हांवें जायते जे मनीस जिवितांत तितले बरे नासले, कोडे तांतले थोडे तरणाटे कोडे बरें जिवीत जिये नासले, हे तरणाट्यांक म्हूण मेळूंक हांव गेलो. तांतले थोडे म्हाका सोरो पिवपी, ड्रग्स एडिक्ट सोरो पिवपी असले बी मेळ्ळे. आनी तांकां जायतो हांव पांये पडलो, आरे बाबा या, चल या, हांव सगळें व्हरतां.
तुका जेवणा खाणाचो व्हरपाचो हाडपाचो सगळो दीस पीस हांव करता, पूण ह्यो म्हजे बरोबर. कितलेच फावटी हांव गेलो तांगेर, थोडे फावटी मेवनात, थोडे फावटी हांव असो भितर सरला ते तशे भायर सरतात. आनी एक साक हांव एकट्याक विचारलें, बाबा कित्याक येवंक ना तूं आयलो जाल्यार बरें जावपाचें, देवाचो उजवाड मेळपाचो तुका, यू वील बी हॅपियस्ट पर्सन. आनी ताणें म्हाका अशें म्हणलें, फादर हांव केरळा आयलो जाल्यार, हांव तुजे बरोबर रितीराक आयलो जाल्यार म्हाका जिवीत बदलूंक पडटलें, म्हाका जिवीत बदलपाक नाका. एक खोटेपणान एक मेळेपणान एक दुकोर कसो हांव जियेतां तेंच म्हाका अदीक बरें दिसता. जाय ते मनीस देवाचो उजवाड मेळनासतना आपल्याच खोटेपणान, आपल्याच काळुकान, आपल्याच अस्कोतायेन देवसाची खुशी करून जियेतात. असे भावा भयणांक सुटका दी म्हूण मागुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. तुझ्या घरान तर काळोख पडला, तुझ्या जिवितान तर सगळे डिसऑर्डर जाल्या, जिवीत तर बरें चलना, खंयचें पावल पयलें आनी खंयचें पावल दुसरें, कितें पयलें आसूं जाय पयलें हें सगळें डिसऑर्डर जाल्या. उजवाड घाल, उजवाड घाल. आनी हो उजवाड द लायट पुट इन ऑर्डर. कितें कितें पयलें येवंक जाय, कितें व्हडलें कितें धाकटें हें तूं पळोवंक सोदताय, उजवाड घे, उजवाड घे. अशें बागेवन पावलो फिलिपकारां बरोवन सांगता, फिलिपीन चॅप्टर 2:15, तुमी उजवाडाची मनशां, तुमी तुमच्यो वांकडे तिकडे वाट्यो क्रूक वाट्यो पयस करात आनी संवसारान नखेत्रां भाशेन जगजुगात, संवसारान नखेत्रां भाशेन जगजुगात. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. उजवाड तुका दाखयता तुवें दवरल्या ती वाट सारकी, वो तुवें दवरल्या ती वाट वांकडी, तुवें दवरल्या ती वाट वांकडी, वो तुवें दवरल्या ती वाट जिविताची सारकी, हें दाखयता. जॉन चॅप्टर 8:12, हांव संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाडलाव करता तो काळोखान चलचो ना. कितले जाणां सरप येवपाची, कितले जाणां पातकान येवपाची, कितले जाणां खोटेपणान येवपाची. ही वाट सारकी, ही वाट देवाची आनी ही वाट जिविताची वो मरणाची. ही वाट देवाची वो देंवचाराची. देवा सृश्टी येतल्यांक देव उजवाड दिता, देवा सृश्टी येतल्यांक देव उजवाड दिता आनी देव आमकां काळोखांतल्यान उजवाडा सृश्टी पावयता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. उजवाड तुका एक खुणा दिता, खुणा दिता, एक शिटकावणी दिता, शिटकावणी दिता. कसली शिटकावणी? तुजे मुखार कितें तरी डेंजरस रावता. हांव नको, तुमी केन्ना ट्रॅवल केलां आसतलें, ट्रॅवल केलां आसतना थंयसर ट्रॅफीक लायट आसतात, ट्रॅफीक लायट आसतात. ग्रीन लायटचेर गो, वेट, आनी तुजी लायट आसता रेड लायट. तुजी रेड लायट क्रॉस केली तुका दाखयता डेंजर आसा म्हूण, एक्सिडेंट जावंक शकता म्हूण, एक्सिडेंट जावंक शकता म्हूण. बाबानो आनी भयणो, उजवाड तुजें जिवीत, तुजें जिवीत कसलें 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 डेंजर तुज्या जिवितान दिसनात त्यो वस्तू, दिसनात त्यो वस्तू उजवाडा भशेन दिसतात. अशें बागून पावलो एफिशियन्स चॅप्टर 5:11-14. पावनो आनी भयणो वेळ मेळ्ळ्यार बागून पावलून एफेसकारान बरयल्ली चीट 5वो आबेसूर वोडी 11-14 मातशें वाचलें जाल्यार आमकां उठयता. गेट अप, गेट अप फ्रॉम युअर स्लीप, गेट अप फ्रॉम युअर सिन, गेट अप फ्रॉम युअर डार्कनेस, कम टू द लायट. उठ, चे मेळेपणांतल्यान उठ,
काळोखांतल्यान उठ आनी उजवाडाक ये आनी देवाचो पूत कसो जावन ताची खुशी करून जिये. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. उजवाड तुजी राखण करता काळोखा पासून. उजवाड तुजेशी काळोख येवंक दिना, तुका सकलाक पडूंक दिना. उजवाड आसा तेन्ना मनीस खाला पडना. बाबण्णो तशी उजवाड तुका राखता आनी तुजी पावलां तुजी कोरण्यो उजवाडीत करता म्हूण भाग्यून पावलो रोमकारान बरयल्ली चिटीन रोमन चॅप्टर 13 वर्स 12 हांगासर आमकां उडगास करता. पावन भयणो, जेजू उजवाड. आयज तूं आनी हांव उजवाड. जेजू एका वेळार आपल्या उतरांतल्यान जाय त्या काळोखांत सांडलेल्या मनशांक, कडकारांक काळोखान आसले, पातकान आसले, अस्कोत जाल्ले त्या मनशांक पावलो. आयज जेजू तुका धाडटा आनी म्हाका धाडटा. जंय काळोख आसा थंय तुमी म्हजो उजवाड जायात. तुमी उजवाड जायात. तुमचो उजाड मनशां म्हजें पळसळून दी आनी ही मनशां देवा बापाक आर्गां दिवं पावूं. ह्यो तुमच्यो बऱ्यो कोन्यो जावं दी. दुसरी वोज पावणो, क्रिस्ती मनशाक पळयतली जेजू क्रिस्ताचो उजवाड पळोवन पावूं दी. रिफ्लेक्शन जावं न्ही. तुमचो उजवाड, आमचो क्रिस्ताचो उजवाड आमचेर पडूं दी आनी आमचे वरवीं हो उजवाड दुसऱ्यांचेर पडूंक आमकां उलो करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. हो उजवाड आमचे मदें आसा. उजवाड सदां काल आसूं आनी उजवाडाची आमी गवाय जावं म्हूण थोडोच वेळ ओगीच रावन आमचे खातीर मागुया. घरान आवय बापूय उजवाड क्रिस्ताची. भुरगीं उजवाड आवय बापायची. घटमूट आसा ती उजवाड दीर आदार वस्कोताची. तुवें आमची घरां काळोखान भरल्यान, आमची घरां निराशीपणान भरल्यान, आमचें जिवीत सांडलेलें जालां. तुज्या प्रकाशान भर, तुज्या प्रकाशान भर. दुर्साक दूख वाडत आसा, दुर्साक उजवाड पालवता, दुर्साक निराशीपण वाडटा. तुजे पोरसडान चोडूंक आमकां शिकय. पवित्र सभा उजवाडाची पोंटी 21व्या शेंकड्यान ही पवित्र सभा आयज लेकून उजवाड फांकयता. मरणाची सावली आसा थंय जिविताची सावली ती रायता. बरवसो नसल्यांक बरवसो दिवची पोंटी पेटत आसा. पाप साहेब फ्रांसीस, सगळे बिशप आनी कार्डिनल
संवसारांत तितले याज्ञिक भाव आनी संवसारांत जेतात तितली माद्री भयणी सगळे सिमिनारिस्ट उजवाडीत जावंदी सगळे ब्रदर आसा ते उजवाडान फांकुदी and 2 billion Christian in the world may enlighten with the hope, joy, forgiveness and service. देणे आख्या मनशाकडे हे वेळार तुझी शीं दवरता वो उसवाड आमच्या सरकाराक दी 204 नेशन ही राष्ट्रां उजवाडीत जावंदी एका प्रायम मिनिस्टर प्रेसिडेंट कॅबिनेट मिनिस्टर गव्हर्नर चीफ मिनिस्टर MLAs पंच सरपंच सरकाराक उजवाड काळोखांतल्यान उजवाडाची वाट निराशीपणांतल्यान संताची पावलां मारूंक आमच्या सरकाराक उजवाड दी सुमार हजारांनी डॉक्टर आपल्या जीवाची आपल्या कुटुंबाची आपल्या फुडाराची पर्वा करिनासतना पिडीवंतांची सेवा करतात आनी तातूंत जायते जाणांची पिडाय जावन हे संवसाराक अंतरल्या हे आमच्या दोतोरांक हे नर्सींग भयणींक हे हेल्थ वर्करांक समाजाची सेवा करतल्यांक विज्ञानीक मळार सायंटिस्ट जावन मनशाचो उजवाड जावंक वावतल्यांक तुजो उजवाड दी म्हूण मागता हेंच तेणें आमकां फावो कर म्हूण ही भावना एका गितांतल्यान आमी देवा मुखार दवरुया आनी देवाक तांचे खातीर आर्गां दिवन ताचो उजवाड आमी मागुया बापाया पासत देवाक अर्घां दिवया आमच्या आवया पासत देवाक अर्घां दिवया आमच्या तरणाट्या पासत देवाक अर्घां दिवया आमच्या भुरग्या पासत देवाक अर्घां दिवया आमच्या आवया पासत देवाक अर्घां दिवया आमच्या बापाया पासत देवाक अर्घां दिवया आमच्या तरणाट्या पासत देवाक अर्घां दिवया आमच्या भुरग्या पासत देवाक अर्घां दिवया चल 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 ताच्या उसवाडा चल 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 ताच्या उसवाडा चल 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 ताच्या उसवाडा चलया ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चलया ताच्या उजवाडा आमच्या पावसाहेबा पासत देवाक अर्घां दिवया आमच्या बिस्वा पासत देवाक अर्घां दिवया आमच्या पाद्री पासत देवाक अर्घां दिवया आमच्या माद्री पासत देवाक अर्घां दिवया आमच्या पावसाहेबा पासत देवाक अर्घां दिवया आमच्या बिस्वा पासत देवाक अर्घां दिवया आमच्या माद्री पासत देवाक अर्घां दिवया आनी माद्री पासत देवाक अर्घां दिवया चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चलया ताच्या उजवाडा
आमच्या सरकारा पासो देवाकार गा दिवया आमच्या दोतोरा पासो देवाकार गा दिवया आमच्या नर्सी पासो देवाकार गा दिवया आमच्या सायंटिस्टां पासो देवाकार गा दिवया आमची पुलीस सोबी पासो देवाकार गा दिवया आमच्या फॅमिली पासो देवाकार गा दिवया आमच्या गांवची पासो देवाकार गा दिवया आमच्या पिढीवंतां पासो देवाकार गा दिवया चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चलया ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल चल ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चलया ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चल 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 ताच्या उजवाडा चलया ताच्या उजवाडा दुनिया दुरिसाक काळोखाची चिंतना काळोखाची भावना अदीक काळोख वाडयतात असे सगळ्या भावान भयणींक तरणाट्यांक काळोखान असल्यांक उजवाड मागता हे वेळार तुका समोर भिता जे कोवीड पिडेक लागून कुसचवतात कितें भशेन इरास्माय आमच्या भयणीक जाय ते पाद्री माद्री कुसचवतात तांकांय तुजो आशिर्वाद मागता आनी थंय काळोख आसा थंय तूं उजवाड दुनिया तूं बरो असो तुज्या उजवाडान चलूंक आमकां आशिर्वाद दी म्हूण ह्या वेळार आशिर्वाद घेवन तयार जावया.